काणकोणच्या हॉस्पिटलाचो विषय आता बरोच तापट जायत चल्ला। काणकोणकारांक मुळाव्यो साधन सुविधा मेळोवपाक रडचे पडिल्ल्यान लोक बेजारल्यात। एम्ब्युलन्स तर उक्तावण करून तश्यो दवरला खंय, जाका लागून पेशंटाचे हाल चल्ल्यात। आनी कितलो तेप म्हणून आमी सोंसपाचे समाज वावुरपी जनार्दन भंडारीन सरकाराक प्रश्न केला। पळयात काणकोण हॉस्पिटलाची व्यथा आनी कथा दाखयता आमचो रिपोर्टर देविदास गांवकर। काणकोण तालुक्यातल्या हॉस्पिटलान जवळ 5 ड्रायव्हर आसा आणि कितलेशे एम्ब्युलन्सी आसा, पण ह्या 5 ड्रायव्हरांपैकी फक्त 2 ड्रायव्हर कामां येता आणि 3 ड्रायव्हर परत दांडी मारता। ताका लागून काणकोणांतल्यान एखादो पेशंट जर मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत पावोवपाचो आसत जाल्यार त्या वेळाचेर ड्रायव्हर मेळना आनीक ताका लागून 108 थंय धाडची पडटा। आणि 108 थंय धाडले उपरांत जेन्ना काणकोणाक खंयी सायटीचेर जेन्ना एक्सिडेंट जाता त्या वेळाचेर काणकोणच्या लोकांक एमर्जन्सी टायमाचेर 108 मेळना। ताका लागून सध्या काणकोणचे हॉस्पिटल आता हिट लिस्टाचेर आसा, जाल्यार ह्या हातूंतले ड्रायव्हर आसा सामकेच आता एक वेगळ्या तरेच्या लिस्टाक आयिल्ले आसा। हाजेर आता बेगिनान बेगीन कारवाय करची अशें दर एकल्यान मागणी लावून धरलेली आसा। काल काणकोणाक माशी हांगासर एक अपघात जालो आणि त्याच पद्दतीन काणकोणातल्या हॉस्पिटलांतले कांय पेशंट आसा ते मडगांव रेफर करपाचे आशिल्ले। त्या वेळाचेर ह्या ड्रायव्हराची कुचंबना सामकीच उगड्यार आयली। आनीक दुसरी गजाल म्हळ्यार ड्रायव्हर ह्या हॉस्पिटलांत 5 आसून सुद्दां जेन्ना फिल्डाचेर वयता किंवा स्कुलांनी जेन्ना हो स्टाफ विजीट करता त्या वेळाचेर ह्या हॉस्पिटलाक प्रायमरी म्हणजेच प्रायव्हेट गाडी घेवन त्यो कामां करची पडटा आणि मागीर प्रायव्हेट बिलां लावची पडटा। ही सगळी मिस्टेक कोणाची आसत जाल्यार ह्या हॉस्पिटलांत काम करपी ड्रायव्हराची मिस्टेक आसा। आणि दुसरी गजाल म्हळ्यार काल जेन्ना माशे हांगासर अपघात जालो आणि त्या वेळाचेर कांय पेशंटाक मडगांव धाडपाचो आशिल्लो त्या वेळाचेर 6 म्हयन्या पयलीं ब्रेकडावन जाल्ली गाडी म्हणजे सारकी ना म्हणून काडून दवरली गाडी, ती गाडी काडून एका ड्रायव्हराच्या हातांत दिली आणि ती गाडी घेवन ड्रायव्हर मडगांव वचपाक गेलो आणि मडगांवच्या फ्लाय ब्रिजाचेर पावना फुडें ती गाडी ब्रेकडावन जाली आणि थंयसर प्रॉब्लेम क्रिएट जालो। त्याच्या नंतर ती गाडी हँड ब्रेकाचेर गुचू करून मडगांवच्या हॉस्पिटलांत पेशंटाक पावयलो। खरें म्हटल्यार तो पेशंट बेगिनान बेगीन पावपाक जाय आशिल्लो, पूण ह्या ब्रेकडावन पद्दतीक लागून जवळ 20 ते 25 मिनटां डिले जाले। ब्रेकडावन जाल्ली 6 म्हयन्या पयलींची गाडी परत ड्रायव्हरा कडेन कित्याक दिली, कोणे दिली आणि अशी मडकट्टी गाडी घेवन पेशंटां सर्व्हिस करपा खातीर जेन्ना वयता जाल्यार गव्हर्नमेंट इतले भिके पडला काय कितें? एका सायडीन ड्रायव्हराच्यो दांडी मारपाच्यो सत्र चालू जाल्यार ह्यो असल्यो अधोगतीची कामां। हाका लागून सध्या काणकोण तालुक्यातले बरेचशे तिडकल्यात। गोवा फॉरवर्डाचे विकास भगतान हाणें तर कारवायेची मागणी लावून धरला, जाल्यार शिवसेनेचे आनीक आदले काँग्रेसीचे सचिव जना भंडारी हाणें तर सामकी तिडक व्यक्तायला। हांच्या दोगांच्याय म्हणण्यानुसार ते म्हणटा की येणाऱ्या कांय दिसां भितर हे जर सत्र जाग्यार पडले ना जाल्यार आमी आतां ओगी रावचे ना। इलेक्शन कोड लागला, सरकार 144 कलम लायतलो, तरी पूण काणकोणकार आतां असले नाका ते तंटे खपोवन घेवचो ना। ह्या ड्रायव्हरांक एक तर पणजेक ट्रान्सफर मारचे ना तर तांच्यांनी सिस्टमॅटीक कामां येवचें अशी तांणी मागणी केल्या। तुमकां खबर आहा हे काणकोणचें हॉस्पिटल CHC काणकोण म्हालांतलें एकुलतें एक हॉस्पिटल। पयलीं 2 प्रायव्हेट हॉस्पिटल ती आतां बंद जाला। ह्या सगळो भार जो ह्या हॉस्पिटलाचेर आसा, ह्या हॉस्पिटला लागून ह्यांच्या स्टाफा लागून ह्यांची फेसिलिटी म्हाका डेली 2 दिसांनी आमकां फोन येतात, हे सारकी फेसिलिटी मेळना, सारकी ट्रिटमेंट मेळना। तरी आमी तांकां त्या टायमाचेर तांकां आमी इन्फॉर्म करता, सांगतात, बट कांयच सुदारणा मेळना। आज ह्या काणकोण हॉस्पिटल इतली दयनीय वेवस्था जाल्ली आसा, कोणूच वालिना आज दिसता। आनी एमची आतां अशी चल्ली आसा, केन्नाय एमर्जन्सी कितें आसल्यार कोण आतां हांगा ड्युटी हे कॉलाक गेल्ले आसा, कोणा पेशंटाक पावोवपाक गेल्ले आसा, फिल्डार गेले, हीच निमित्यां। आतां आमी प्रत्यक्षान पळयलें, आतां एक पेशंट सिरियस आसा पण ताका व्हरपाक एम्ब्युलन्स ना। तेमकां हांव विचारलें जाल्यार तो म्हणटा 2 एम्ब्युलन्स आसल्यो, एक मडगांव गेले वाटेर ब्रेकडावन जाल्लो आसा आनी एक पेशंटाक घेवन गेल्ले आसा। मागीर ही आतां व्यथा कथा इतली वाडत आसा, डेली कितें जायत आसा, मागीर एका हांगा कोणूच ना, वाली कोण उरना। म्हणजे एका आतां हांव आतां आमचे BJPचे लोक आसा पळय, हांव लोकसभेचे लावपाचे उमेदवार आसा पळय, विकसीत भारत म्हण घेवन भोंवता पळय, तेमी हांगा प्रत्यक्षान येवन पळोवचें ह्या हॉस्पिटलाची परिस्थिती कितें आसती, हांगा कितले तरेची फेसिलिटीज आसात, कितले तरेचे ट्रिटमेंट मेळटा ते। हे आतां कितली मजा सोंसपाची लोकांनी, आमी आमकां सांगून थकले आनी सांगपाक जायना। आतां पळय हांगा 4 एम्ब्युलन्स आसात, पण तांकां शिफ्टी 2 ड्रायव्हर मेळना हांगा।
तो कोण म्हणटा एक ड्रायव्हर हांगा आसा ऑस्पिशियो काम करता, एक हांगा आसा एक ऑस्पिशियो काम करता, हांगा सायन मारता थंयच्यान पयशे घेता. हें कितें आतां कितें म्हूण सोंसपाचें? आतां बाय काणकोणांत आमकां दिसता कितें कोणूच आमकां विचारपी ना, कोणूच वालिना दिसता. पण आमी आमकां अशें वगीर रावपा ना. हें चड जालें आतां, अती जालें. आतां काणकोणा ह्या पयलें वार एक्सिडेंट जायत आसा आनी डेली आमकां एम्बुलन्सी गरज जाय पडटा. ही फाटल्यान कितें एम्बुलन्स पळयतात, 1 म्हयन्या पयलीं इनॉग्रेशन करून दवरलें आसा, पण आमच्यान आजून आमकां रजिस्ट्रेशन करपाक जालना. हे फेल जाल्ले आसात. मागीर डिपार्टमेंटाचे कारभार कसो चल्ला आसता तो खरें. मागीर ही आतां वयले हॉस्पिटलान तांकां दिल्ले, मागीर डेप्युटी DHSन दिल्ले आसा. ते DHSन फॉर्मेलिटी करून आमकां रजिस्ट्रेशन पब्लीक सर्विसा येवपा जालें, पण आजून आयल ना. आनी कितले तुमी पळयतले आनी आमकां कोणूच विचारपा ना. म्हळ्यार सुशेगाद आपले कारभार चालू दवरले आसा. हॉस्पिटलाक हेल्थ ऑफिसर म्हण आसा, HOच्या अंडर हे सगळे कारभार चलप आसता. ह्या HO कित्याक कळना बाबा साहेब ड्रायव्हर येता काय येना ते तेणी कित्याक पळयना? समज ते येना जाल्यार तांकां मेमो कित्याक दिना? तांकां कित्याक शिटकावण दिना? समज तुजें आयकना जाल्यार वयल्या लोकांक कित्याक सांगना? हे असले आसता तांकां काडा न्ही. कित्याक लागून ते लोकांल्या जिवाडेन खेळपी लोकांक हिंगा ड्रायव्हरान दवरता तुमी? सकयल चौकशी जावपा जाय. सरकारान मागीर खात्या हेजे हॉस्पिटलान गाडी आसून पसून हे भाड्याक कित्याक हाडटा ते तेजी फाटली फुडली चौकशी जावपा जाय. म्हाका दिसता आतां तुमी फाटल्या दिसान तुमी हें केल्लो हेजेर आवाज केल्लो ड्रायव्हर ना म्हणून. म्हाका तेच दिसता तांकां ब्रेकडावन उरली की ड्रायव्हराक घरान रावपा मेळटा न्ही. तेंच कारण आसपाक शकता. मुद्दम हे ब्रेकडावन जाल्ली त्यो गाडी रिपेर करना दवरतात म्हळ्यार तांकां कामां येवपाक नाका म्हूण. आनी असली ड्रायव्हराचेर मी खरें म्हळ्यार ताबडतोब एक्शन घेवपा जाय. आनी हें चडत जाल्यार आमकां मागीर कितें करचें पडटा तें सांगूं जायना. आमची स्टायलीन मागीर आमी करतले कितें करपा तें. ह्या सरकाराच्या लोकांनी पळय हांगा आमगेले उमेदवार आमगेले पळय जे प्रतिनिधी आसा निवड दिल्ले त्या प्रतिनिधीन थोडो टायम हांगा येवन पळोवचें हांगची कसो कारभार चल्लो तो. खरें हांगा लोक येता कितें हांगा एक आपलो जिवा कितें जाल्यार जिवा त्रास जाल्यार बरो जावपा म्हूण. पण हांगची परिस्थिती पळयल्यार तो आनी जिवा परत घेवन वचपाक परिस्थिती उरना. आतां पळयल्यार पयलींची एक फॅमिली आयला तेजे बापूय सिरियस आसा पूण हांगा ताका व्हरपाक एम्बुलन्स ना. मागीर तेमी आतां कितें करपाचें? तेमी कोणा दोश दिवपाचें? सरकार म्हणटा आमी बरें प्रशासन चलयता म्हणटात. मागीर हॉस्पिटल म्हणटा आमी बऱ्या भशेन फॅसिलिटी दिता म्हणटात. ह्या पेशंटाची परिस्थिती अशी कित्याक जाता तुमी सांगा म्हाका. आतां ह्या पेशंटाच्या फॅमिलीन कितें करपाचें? खंय वचपाचें? गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू.